फुडली वाराला एक व्हड एक तरणे दूद हाडलेलें ताजे विंगड विंगड आयटम करून एक सान कुडक व्हरला. म्हाका मस्त दिनान रिक्वेस्ट पेटयलेलो आसा दुदयाचें तेप्पळ घालून खतखत दाखोवका म्हणून. तशें पळय आज आमी कोरया. आतां हांव ते दुदयाचे साल काडटा. तरणे आसा जाल्यार चिक्की म्हाका ते खतखत्या नाका दिसलें म्हणून हांव साल काडून सन सन फोड करून शिनला आनी जेवका तेप्पळ तेप्पळ पळय हांव पोरूच तेप्पळ उंदू तेप्पळ येवका मात्र हांव ते लायक करून सुकोवन दवरलेले. आतां तातूंत एक 10-12 तेप्पळ काडून उदकांत घाल सोडला आनी हाका आमकां जेवका मासोलू मसला पळय एक वळ्या सोयी 2 तिकी रामनाड मिरसांग 4 बेडगी मिरसांग आनी चिंचांब इतलें घालून नयो मासोल करता वतर तातूंत भितर हे दूद शिजत घालून वच्चा. पण हांव कडये आयदन काडला मस्त पोरणे आयदन हे मिगेल मांगेल कालाचें. आतां तातूंत थोडे उदक दवरला ते उदक खतखत येयले कुडले दुदया पोड ताका घालता. केन्नाय जून दुदया पशी म्हळ्यार पिकल हळदू दुदया पशी तरणे दुदया खतखत भारी रुची. तरणे दुदयाची खतखत म्हण न्ही प्रती एक तरणे दुदयाची केल्यार रुची. तरणे दुदयाची उपकरी भारी लायक जाता. गोज्जू प्रती एक तशीची तरणे दुदया भारी टेस्ट. पण आतां हांव एक खतखत मात आयला का शिजू राखना हांव खतखत आयले कुडले एक सान गोड्डा कुडको घालता आनी हाका जेवका जाल्यार तितलें मीठ. कित्याक म्हळ्यार हांव शिजू राखल्यार हें विर्ण वता हें आयदन तसल देखून देखून एक खतखत आयले कुडले गोडाय घालें मीठय घालें. आनी पण हांव केन्नाय सांगता फोडो केन्नाय दूद देशा पुरो कुवाळे मग्गे ते तसल पुरो फोड आशिल्ले रांदय केन्नाय आमी दवल्यान चाळूक नज दवल्यान चाळल्यार ते कुडले विर्ण वता ताका दाय काडका रांदय आमगेले कोरून जेवताय दाय यूज करता तेन्ना तो फोड पक्कने विरना. आतां पळय ते घालेले गोड मीठ पुरो ताका सम फोड्या तांडून घेतले ताजे ओटू फोड येयला एक शिजून येयलो. आतां मसालो केलेलो घाल ताका. पण हांव आनी तेप्पळ घालका मात्र तेप्पळ केन्ना घालचें म्हळ्यार मागीर मायन सांगचें आशिल्लें कशें म्हळ्यार आतां मासोल घाल तर पूण रगड्यार करचें न्हू मासोलो रगड्यार मासोल काण जातरी ते रगड्यार मागीर लास्ट तेप्पळ घालून 2 सुत गुंडान काडचे आनी ते उद्दा समेत ते तेप्पळ काडून रांदय घालचें. ते पुरंबोळ जाता म्हण तशें आवत कसो करचें म्हळ्यार मासोल घालून जातरी मिक्सरा आयदनां भितरी ते तेप्पळ तिंबयलेले घालचे आनी जस्ट एक रावंड एक पल्स बटन एक बंद ओतून घेवन येवचें ते उद्दा समेत आनी ते मिक्सर आयदन कशें आमकां धुवन घालका न्हू ते मिक्सर आयदन मागीर ते तेप्पळ समेत धुवन हें रांदय घालचें. पण आतां ऑलरेडी खतखत येवचें स्टार्ट जालें सिम केला हांव हांगा. आतां हे तेप्पळ घाल कुडले कसो सांगचें तुमकां सगळें वासरें भितर पुरंबोळ येवचें सुरू जालो. आतां एक तेप्पळ समेत सिम्मार दवरून समय खतखत येवो तेन्ना ते तेप्पळा पुरंबोळ सगळें रांदयेन मेळ्ळें आतां एक 2 निमिश भितर खतखत येता. हें आमी कडये आयदन म्हणटा हाका असल फातराट आयदन हें हाका कसो स्पेशालिटी म्हळ्यार सान उज्जार दवरले कडेन खतखत आयले वय म्हण जाल्यार मागीर ऑफ कोर न्हू 10 निमिशान ओपन केल्यार ते ताजितल्या खतखत येता आसता. गॅस ऑफ केल्यार ताका ताजितल्या खतखत येता आसता आनी आमी अर्द शिजयलेले खंयचे फोड आसोय म्हण जाल्यार तांतूं पुर्ती शिजून येता. ते देखून असल आयदनांत करतना फोड कंप्लीट शिजू तयार राखून पण आतां हांव गॅस ऑफ केला एक्चुअली हांगा जाल्यार ताका खतखत येता आसता. पण आतां हांव तेल घालता 2-3 चमचे नारलेलें तेल घाल्यार आमगेलें खतखत्या काम कंप्लीट जालें. अंदूची घम तेप्पळा पुरंबोळाच्या खतखतांक रेडी जालो. आतां हांव एक 5 निमिश धांकून दवरता ते नारलेलें तेला पुरंबोळ ते तेप्पळा पुरंबोळ पुरो तांतूं भितर सेट जावो. हे 5 निमिश धांकून दवरता. ओपन करतना एक मॅजीक दाखयता तुमकां पळयाची 5 निमिश जालें न्हू. आतां पळय आतां ओपन करतना पळय हें ऑलरेडी हांव बंद करून 7-8 निमिश जालां. आतां हें ताजितल्या आनीक खतखत येता आसा तें हें कडये आयदनाचें स्पेशालिटी. आतां खतखत रेडी जाला वय. आतां म्हाका इतलें भूक जाता म्हळ्यार आतां आमी जेवणां रेडी केलां हांव हांगा कारात तळासाणी मिगेलो चल्लो हें खतखत घेवन काल्लोन जेवना म्हूण ताका दाळीतोय कोन्न दवरला. जाल्यार म्हाका मात्र खतखत म्हळ्यार भारी इश्ट. ते तेप्पळा खतखत हेतून सुरय शीत घेतला हांव हांगा. सुरय शिता वयरी तो खतखत घेवन काल्लोन जेवका पळय खतखत केन्नाय पातळ जेवच्या नज दाटू धबधबी जेवका तो अशी आयदनां दवरल्यार पळय अशी हालयतना अशी उगूर अशी हालका तो तशें आसका पळय हें कन्सिस्टन्स आसका खतखत्याक. तो पातळ केल्यार रुची जायना तो पळय अशी दाटू खतखत घेवन शितार घालून मिक्स करून जेवका पळय हेची भारी लायक जाता. तुम्ही कोण पळयाची तुमकां ह्यो व्हिडिओ इश्ट जालो म्हण जाल्यार तुमगेले व्ह्यूज कमेंट सेक्शनाक घालायची.
आमगेले षड्रसा कुकिंग चॅनल तुम्ही पुरा जण सबस्क्राईब करायची आणि तुमगेले फ्रेंड्सांक रिलेटिव्सांक पुरा जनांक सांगायची. आम्ही असले सिंपल ट्रेडिशनल रेसिपीज घालतं असताची. सगळ्यांक धन्यवाद.